नमस्कार, हांगसर काजू जंक्शना कडेन आसा. हे पळय, हे पावसा दिसांनी वर्स पद्दती प्रमाणे हे अशेंच घडत रावता. हीच व्यथा आमची. हांगसर झाडां पेडां पडत रावता आनी तशेंच आमची लायटूय बी उरना. दिसान दीस झाडां म्हाका दिसता 4-5 तरी झाडां पडटात. आनी पळय एक वर जालें आमी फोन मारिल्लो फायर ब्रिगेडी. पळय फायर ब्रिगेड आतां पावला. अशे तरेन आमकां हांगसर 4-5 दीस लायट उरना आनी झाडां तर ही 4-5 पडतच रावता. हो पळय आमगे लायटीमॅन आसा, तो सुद्दां मागता की ती झाडां मारची, कित्याक ताका त्रास पडटा ते ताका खबर आसा. झाड मारपा जाय मरे. वर्सा हांगा 50 तर झाड पडटा मरे. आनी लोक मागीर तुमकां काय मारता. लोक लायटीकडेन काय मारता मरे. आमी कितली पाट सांगले तांकां. कळ्ळें. वर्सान 5-6 काम पडटा वाजेच्यान ती. हां, बरें बरें. हे पळय सगळीं लोक हांगसर ब्लॉका पडोंक उरिल्ले आसा. पात्रांव तूं कितें सांगपा सोदता? आं कामार वयता? कामां लेट जालें मरे तुका? कामां वचपाक लेट जालें खंय ताका. अशे तरेन हे पळय झाड पेड पडत रावता. हे पळय हो खांबो जंक्शनाचेर पडला सारको. हांगसर ब्लॉक पडले आसा. हांव फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा लागीं मागता आनी लायटी डिपार्टमेंटा लागीं मागता. तेमी दोगांनी मेळोन डिसिजन घेवचें, कन्वर्सेशन करून ते डिसिजन घेवचें की ही झाडां पेडां लागता ती रस्त्यार, तशेंच लायटीक लागता ती झाडां पेडां तुमी बेगींतल्या बेगीन मारची आनी आमकां लायटी सारकी दिवची आनी आमचो जिवूय साल्वार करचो. कित्याक केन्ना झाड पडोन केन्ना कोण मरण पावत म्हणून सांगपाक शकना. म्हाका दिसता तुमी फाटल्या वर्सा एक अपघात घडिल्लो सांग्यार. थंय एक झाड पडोन एक बायलेक मरण पावल्लें. म्हाका दिसता तुमी तीच वाट पळयता की केन्ना झाड पडोन कोण मरतलो आनी तुमी मागीर ते एक्शन घेतले. तुमी नंबर वर्सान वर्स नंबर घालता वयता. ती सुकिल्लीं झाडां सुद्दां मारपाक दिना. ती बेगींतल्यातली बेगीन तुमी मारची आनी आमकां हांगसर लायटी सारकी दिवची आनी आमचो जिवूय साल्वार करचो अशें हांव मागता. देव बरें करूं. तुमी बेगींतल्यान बेगीन एक्शन घेतले अशें हांव मागता.